FM रेनबोची वितरावणी 105.4 मेगाहर्ट्झांचेर तशेंच आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान 233.1 मीटर म्हळ्यार 1287 किलोहर्ट्झांचेर तुमी आयकतात तुमच्याच आवडीच्यो ह्यो तरेकवार कार्यावळी. 12 वरां जावन 5 मिनटां जाल्यात. आयची लायव्ह फोन इन अस्तुरी कार्यावळ तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला आनी आयच्यो तज्ञ आसात डॉक्टर मानसी महेश कोनेकार. विशय आसा फिजिओथेरपीचें म्हत्व. नमस्कार भयणीनो. अस्तुरी कार्यावळींत परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. आमच्या सांगातान आसात आयच्या विशयाच्यो तज्ञ डॉक्टर मानसी महेश कोनेकार. नमस्कार डॉक्टर मानसी. नमस्कार. कार्यावळींत तुमकां मायमोगाचो येवकार. भयणीनो, डॉक्टर मानसीची वळख करून दिवपाची जाल्यार तांचें शिक्षण AJ आल्मेदा हायस्कुलांत जालें. फुडें PES रवी नायक हायर सेकंडरी स्कुलांत तांणी फुडलें शिक्षण घेतलें. कानाचूर हांगासर कानाचूर कॉलेज ऑफ फिजिओथेरपी, राजीव गांधी युनिव्हर्सिटी ऑफ हेल्थ सर्विसीस सायन्सीसच्या बॅचलर ऑफ फिजिओथेरपीच्यो त्यो पदवीधारक. सध्या त्यो मास्टर्स इन स्पोर्ट्स फिजिओथेरपी ह्या अभ्यासक्रमा खातीर विकास कॉलेज ऑफ फिजिओथेरपी मँगलोर हांगा अभ्यास घेतात. तशेंच मँगलोराक आपलें फुडलें शिक्षण घेता आसतनाच आपल्या कोन्या प्रियोळ फोंडे हांगासर कन्सल्टेशन करतात. लोकांच्या घरा वचूनय होम विजिट्स करून त्यो आपली सेवा दितात. बरोबर डॉक्टर मानसी? सो तुमच्या ह्या कार्या खातीर आमी तुमचें स्वागत करतात, तुमकां शुभेच्छाय दितात. कार्यावळ सुरू करतना म्हजो पयलो प्रश्न दोतोर की फिजिओथेरपी म्हणजे एक्झॅक्टली कितें, आनी म्हजो दुसरो प्रश्न आसतलो की ह्या मळार तुमी कशी कितें गेली. फिजिओथेरपी एक अशी ब्रांच जी आमचे हेल्थ, फिटनेस, बळ, स्ट्रेंथ वाडोवपाक आनी सारकें करपाक मदत करता. आनी आमी दुयेंस जे आसा ते एसेस करता, ते हिस्ट्री घेता आनी ते डायग्नोज करता. एसेसमेंट फूल आसता आनी ते प्लॅन करून आमी तेजेर ट्रिटमेंट करता. आनी ते ट्रिटमेंट आमी विविध तंत्राचो वापर करून करता, जशें की इलेक्ट्रोथेरपी, मॅन्युअल थेरपी, हायड्रोथेरपी, एक्सरसायज थेरपी. आतां फिजिओथेरपी हे आमी खंय दुखापत आसल्यार ते सूज जेन्ना आसता, सूज दूख हे कमी करपाक मशिनां, इलेक्ट्रिकल मशिन्स लायक अल्ट्रासावंड, लेजर, इलेक्ट्रिकल स्टिम्युलेशन, मागीर रिस्टोरींग मुवमेंट म्हणजे आतां हालचाल जायना जाल्यार फिजिओथेरपी फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ, जॉयंट मोबिलिटी हे सगळे एक्सरसायज दिवन वाडयता. आनी केन्ना केन्ना कितें जाता आमचे बसपाचें सारकें आसना, कंप्युटर ऑफिसान बसता, चलपाचें जी आमच्या गेट पॅटर्न्स चलपाची जी स्टायल आसता तितूर केन्ना केन्ना कितें जाता की तितूंतल्यानूच आमकां दुयेंस जाता. सो आमी ते प्रिवेंट करता, फुडें तुका इंजुरी जावपा जायना म्हणून तेका करेक्ट करता, तेजें पोस्चर करेक्ट करता. मागीर आतां सपोज सर्जरी जाल्या कोणाची जाल्यार तेका रिहॅबिलिटेशन म्हणून आसता. सपोज आतां कोणालें पांयाचें ऑपरेशन जालां, तो प्लास्टर घातला जाल्यार तो पांय तसोच बांदून उरता 3 म्हयने 2 म्हयने आनी मागीर तो घट जाता. तेज्या खातीर परत फिजिओथेरपी लागता. आनी ओवरऑल आमी इम्प्रुवींग द क्वॉलिटी ऑफ लायफ म्हणजे आतां सपोज पेशंटाक स्ट्रोक आसा जावं आर्थरायटीस आसा, ते थोडे अशे आजार आसा जे कंप्लीट क्युअर जायना, म्हणजे कंप्लिटली बरें जायना, पूण आमी फिजिओथेरपी ताका सपोर्ट करता. तेजे बेनिफीट आसता फिजिओथेरपीचे ताका. दोतोर, हांवें तुमकां एक प्रश्न विचारलो की वॉट इज फिजिओथेरपी म्हणून. तुमी सगळे जगूच फिजिओथेरपीचे आमच्या मेरेन पावयलें. FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वयल्यान तुमी आयकतात ही लायव्ह फोन इन कार्यावळ.
फिजिओथेरपीचे म्हत्व ह्या विशयाचेर आमच्या स्टुडियोंत आसात डॉक्टर मानसी महेश कोनेकार. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. दोतोर, फुडें वतना हांवें तुमकां एक पयल्या प्रश्नान एक दुसरो प्रश्न विचारिल्लो की फिजिओथेरपी ह्या क्षेत्रा कडेन तुमी कशें कितें गेली? डेफिनेटली म्हजें इन्स्पिरेशन हे केतन सर, डॉक्टर केतन भाटीकर आसा. म्हाज्या फादराक एक सर्वायकल प्रॉब्लम जालो, स्पॉन्डलायसीस, आनी तेणी खूब उपचार घेतले ताजेर, पूण तो व्हडलोसो काय तितूर फरक पडूना. एक दीस तांकां कोण तरी सजेस्ट केलें की डॉक्टर केतन भाटीकर फिजिओथेरपिस्ट अशें आसा, सो तुमी एकदां ताका वचून कन्सल्ट करा. आनी एकाच ट्रिटमेंट सेशनान तांचे प्रॉब्लम सॉल्व जालो, ते बी विदावट एनी मेडिसिन्स बी अशें. आनी हांव तेंच्या वांगडा वतालेंच, बरोबर वतालें. आनी थंयसर हांव पळयतालें, थंयसर भुरगीं टू जाणटी पर्यंत थंयसर येतालीं ट्रिटमेंटाक. आनी फिजिओथेरपी हें अशें एक फिल्ड की तुवें कन्सल्ट केलें, ट्रिटमेंट तुका टॅबलेट्स दिले गेले, तशें ना. हांगासर तुका एका पेशंटा वांगडा 1 वर तुका स्पेंड करपाक लागता. तूं एक्सरसायज दिता, मॉडलिटी दिता, आनी तितून तें कम्युनिकेशन आनी इंटरेक्शन आसा जें 1 वर भर एक पेशंट, तें एक बॉन्डिंग फॉर्म जाता. आनी हांव पळयतालें ते एक डॉक्टर जस्ट तुका प्रिस्क्रायब करना मेडिसीन, तो त्या पेशंटा कडेन एक संवाद साधतना तुमी म्हळें की एक नातें निर्माण जाता. आनी हांव एक अशें लायक एक्स्ट्रोवर्ट आसा, जे म्हाकाय बी एक सोशल इंटरेक्शन, जाणट्या बरोबर उलोवप, भुरग्यां वांगडा उलोवप, सो अशें दिसलें. आनी हें एक खंय तरी युनीक फील्ड आसा आनी हें म्हाज्या खातीर आसा अशें दिसलें. आनी तितूर इंट्रस्ट डेवलप जालो आनी हांवें हें फील्ड चूज केलें. तुमच्या पप्पाक एक कितें तरी दुखणें जालें, तातूंतल्यान तुमी डॉक्टराक मेळ्ळी, डॉक्टर भाटीकाराक बरोबर वतना, आनी थंयचें वातावरण तुमकां एक मनाक इंट्रस्ट डेवलप जालो आनी तुमी ह्या फिल्डान आयली. दोतोर, अशें विचारून दिसता की तुमचो बायोडेटा हांव वाचतालें, आमच्या आयकप्याक आमी वळखूय करून दिल्या तुमच्या विशीं. तुमी स्पोर्ट्स फिजिओथेरपी ह्या क्षेत्रान, म्हणजे ह्या मळार कशें, कित्या खातीर हें फिल्ड सिलेक्ट केलें? म्हणजे फिजिओथेरपी वेगळ्या वेगळ्या प्रकारची आसता. तुमी सुरवातीक सांगला जाल्यार आमी इन डिटेल मागीर करुयाच, पूण स्पोर्ट्स हाज्या कडेन तुमी कित्याक गेली? ताज्या पयलीं तुमकां एक म्हजो प्रश्न आशिल्लो. आमचे एक लिसनर आसा, अन्विता गावस, करंजाळे सावन, ताणें आमकां फोन करून म्हाका कालूच विचारिल्लें, जेन्ना आमी ह्या कार्यक्रमाची पूर्व प्रसिद्धी करतात तेन्ना ताणें म्हाका फोन करून विचारिल्लें की आज तें उपलब्ध आसचें ना ह्या वेळार. सो ताणें म्हाका प्रश्न करून विचारिल्लें की खेळा मळार जेन्ना दुखापत जाता तेन्ना एक वेगळी फिजिओथेरपी आसतली काय, किंवा आसताच, ताज्या विशीं ताका चड म्हायती करून जाणा जावन घेवपाची आशिल्ली. तेन्ना तुमचो बायोडेटा ताका खबर नाशिल्लो, सो तुमची आज वळख करून दितना ताकाय कळ्ळां आसतलें की ह्या खेळा मळा वयल्या फिजिओथेरपीची तुमी स्पेशलिस्ट आसा म्हणून. सो म्हजे 2 प्रश्न, की पयलो प्रश्न की तुमी हे खेळा मळा वयली फिजिओथेरपी कित्याक सिलेक्ट केली आनी ती कशा तरेन आसता? खेळा मळार म्हटल्यार म्हाजें क्रिकेट बी पळोवपाक म्हाका खूब आवडटा. क्रिकेट, स्पोर्ट्स, फुटबॉल, आनी तितूंतल्यानूच ते म्हणजे पळयता न्ही इंजुरी जाता ते बी. आनी ऑन फिल्ड आमचें काम अशें आसता की एक प्लेयर जेन्ना पडटा तेन्ना ताका इमिडिएट कितें तरी उपचार आसता, लायक आयसींग, ब्लड सर्क्युलेशनाक तशें. आनी सगळें तुजेर फिजिओथेरपिस्टाचेर डिपेंड आसता की तो प्लेयर परत स्पोर्ट्सान वचपाचो ना, परत तेजें सगळें स्ट्रेंथ बी सगळें चॅक. परत पयलीं म्हटल्यार फिजिओथेरपिस्टान प्रॉपर वॉर्मअप, स्ट्रेचिंग प्लेयर्सा कडल्यान करून घेवपाचें, कित्याक तांकांय बरो कॉन्फिडन्स येवपा जाय मागीर. इवन खंयची इंजुरी जाल्या एका स्पोर्ट्स प्लेयराक जाल्यार परत त्या स्पोर्ट्सान वतलो जाल्यार ताका कॉन्फिडंट जो आसता तो फिजिओथेरपिस्टूच दिवं शकता, प्रॉपर ट्रिटमेंट आनी प्रोटोकॉल हें करून. सो तुमची स्पोर्ट्सा खातीरची आवड किंवा क्रिकेट, फुटबॉल हे खेळ, हातूंतल्यान तुमी त्या स्पोर्ट्सा कडेन, स्पोर्ट्स थेरपी फिजिओथेरपी कडेन वळ्ळी. दोतोर, तुमी म्हळें की
पेशंट आणि फिजिओथेरपिस्टाचे एक नातें आसचें पडटात किंवा ते तयार जाता. आणि आता तुम्ही स्पोर्ट्साचे उलयले. आता म्हजे लिसनर ते अन्विता गावस्ताचो प्रश्न आशिल्लो की कशा तरेची आसता ती. आतां प्लेयर जेन्ना खेळटा न्ही तेन्ना ते पडटा तेन्ना कितें ना कितें इंजुरी आसा तांकां. मेजर इंजुरी फुटबॉल प्लेयर्सान बी ACL टेर म्हणजे लिगामेंट जे अशें आसता न्ही ते केन्ना केन्ना टेर जाता. आमी कितें पळयतात दोतोर टीव्हीचेर की तो पडलो आनी ताका दुखापत जालें, ताका चलूंक येना किंवा ताका धांवंक येना, मागीर ताका कोण तरी उखलून व्हरता, स्ट्रेचराचेर व्हरता. पूण तुमचें कशें आसता, म्हणजे फिजिओथेरपिस्ट कशा नदरेंतल्यान ते पळयता. तेन्ना केन्ना केन्ना एंकल स्प्रेन मागीर लिगामेंट टेर तशेंय आसूं शकता. केन्ना केन्ना तो पेशंट प्रोन टू डेट इंजुरी आसता, म्हणजे पयलींच्यान ताका ते धोका आसतात ते हेजे विकनेसना कारण. सो आमी तेजेर लक्ष दिता त्या प्लेयराचेर आनी त्या प्रमाणे ताका फुडलो तेजो प्रोटोकॉल घेता. तुमी म्हळें न्ही दोतोर की एकदां इंजुरी जाली जाल्यार तो परत त्या फिल्डान येतलो काय ना हें सुद्दां तुमकां पळोवचें पडटा. मागीर त्या नदरेंतल्यान तुमचे प्रयत्न चालू आसता. ते वेळार ताजें सहकार्य खूब म्हत्वाचें आसता, म्हणजे ताची मानसीक तयारी. असो एक अनुभव तुमच्या फिल्डान. एक प्लेयर आसलो ताका एंकल इंजुरी जाल्ली, एंकल स्प्रेन, आनी ताका मॅच आसली एक 2-3 दिसान. सो ते इमोशनली आनी सामको डिस्टर्ब जाता त्या टायमार. सो त्या टायमार आमी ताका लायक सपोर्ट करप आनी हेल्प करप जाता तितली बेगीन रिकवर जावपाक. सो अशें करून तुमी त्या प्लेयराक किंवा हातून दोतोर तुमी स्कुलांनी बी वतात, म्हणजे तुमकां आपयतात बी, कशें कितें आसता. स्पेशल स्कूल ना, जेन्ना एका ग्राउंडार मॅची जातात किंवा तेन्ना बी तशें तुमकां आपयतात. तेन्ना ऑन फील्ड फिजिओ, ऑन फील्ड आनी ऑफ फील्ड म्हणून आसता. ऑन फील्ड म्हणजे जेन्ना प्लेयर बी पडटा खेळटाना तेन्ना इमिडिएट तूं कितें करता, स्प्रे, आयसींग ते सगळें आनी मॅन्युअल अशा वेळार आपयतात. हय आपयतात. आनी ऑफ फील्ड म्हणजे मागीर खेळून जातकीर थोड्यांक केन्ना केन्ना दुखापत आसता. ती दुखापत केन्ना केन्ना कित्याक तुका तुजे जेन्ना मसल टायट बी आसता ते बी रिलीज करपाक, स्ट्रेचिंग करपाक फिजिओथेरपी हेल्प करता. दोतोर, आमचो कार्यक्रम आमी फुडें व्हरुया न्हय. म्हजो फुडलो प्रश्न न्ही की आतां कितेंय जालें दुखापत बी की फिजिओथेरपी करप किंवा फिजिओथेरपिस्टा कडेन वचप हें कोण थारायता. केन्ना केन्ना डॉक्टराचे रेफरन्स येता आनी केन्ना केन्ना पेशंट डायरेक्टूय येता. तांकां कितें दुखापत आसा, पांय दुखी, कमर दुखी अशें. आनी आमी कितें करता, आमी ताजे फूल पेन हिस्ट्री घेता, ताका एसेस करता, डायग्नोज करता आनी आमचे स्पेशल टेस्ट म्हणून आसता ते यूज करून आमी पळयता की पेशंटाक कितें जालां आनी ताज्या वयल्यान ताजें ट्रिटमेंट प्लॅन करता. आनी केन्ना केन्ना कितें जाता की ते टेर जावं ती दूख खूब प्रमाणान आसता तेन्ना आमी तांकां तेन्ना आमी सजेस्ट करता की एक्सरे ऑर MRI करपाक जाय, जावं ताका सर्जरी लागतली तेन्ना आमी ताका डॉक्टरा कडेन रेफर करता. सो एखादो तज्ञ डॉक्टरूय तुमकां रेफर करता किंवा पेशंट तुमच्या कडेन आयलो जाल्यार तुमी तशे तरेचे ट्रिटमेंट दिवन तांकां डॉक्टरा कडेन धाडटात. दोतोर, आतां म्हाका सांगात, फिजिओथेरपीचे अनेक प्रकार तुमी सांगले कार्यक्रमाच्या सुरवातेक. आतां रेग्युलर एक्सरसायज म्हणा किंवा जिम वर्कआउट्स आनी हे फिजिओथेरपी हातून फरक आसतलोच. सो तुमच्या शब्दांतल्यान तुमी तो कसो मांडटली. फिजिओथेरपी हे एक आमचो एक पर्टिक्युलर गोल आसता. इंजुरी आसता ती सारकी करप, मागीर तो पर्टिक्युलर मसल आमी ट्रेन करता, तो पर्टिक्युलर मसल सारको करता युजींग हीट जावं मॉडेलिटी. पूण जीम आनी रेग्युलर एक्सरसायज कितें जाता, आमी ओवरऑल बॉडी वर्कआउट तुका वेट लॉसा खातीर जावं ओवरऑल फिटनेस. आनी होम वर्कआउट कितें जाता, आमी
कोण पळोवपाक नासता वॉच तूं तो फॉर्म करता तो करेक्ट आसपा जाय. फिजिओथेरपिस्ट तेजेर वॉच दवरता की तो फॉर्म करेक्ट आसा की ना, कित्याक तो फॉर्म रॉंग केल्यारूय तुका आनी इंजुरी जावं शकता तेज्या खातीर. आनी आमी पर्टिक्युलर जो एक्सरसायज दिता न्ही तेजेर आमकां इंटेन्सिटी आसता. तुजें आतां पेन कमी जालें जाल्यार मातशी इंटेन्सिटी वाडयली तशें. तसो जीम आनी होम वर्कआवटाक तुका इंटेन्सिटी बी चॅक करपाक कोण आसना. सो टोटली डिफरंट जाता फिजिओथेरपी आनी जीम वर्कआवट हे टोटल ओवरऑल फिटनेसा खातीर आनी फिजिओथेरपी हे तुजे स्पेसिफीक तुजे उपचार. दोतोर, म्हाका तुमकां आनीक एक प्रश्न विचारपाचो आसा की हो कार्यक्रम जेन्ना आमी ताची पूर्वतयारी करताली तेन्ना आमचे कार्यक्रम प्रमुख श्री संजय पुनाळेकर सर तांणी न्ही म्हाका एक म्हणजे हांवें आतांच म्हणिल्लें की आमी पूर्वतयारी करपाची आमची म्हणून एक शास्त्रोक्त पद्दत आसता. अशें न्ही की आमी उठसूट ऑन एअर वतात. सो आमचे कार्यक्रम प्रमुख श्री संजय पुनाळेकर हांणी म्हाका अनेक प्रश्न विचारिल्ले. तातूंतलो एक तुमकां हांव प्रश्न विचारता. ते कितें म्हणटात, एक नॉर्मल भुरगें आसता किंवां एक नॉर्मल मनीस आसता आनी मागीर एक कमी बुद्धीचो किंवां मतिमंद अशें म्हणुया, ताच्या मदीं एक गतिमंद म्हणून प्रकार येता. जाल्यार ताज्या खातीर तुमच्या फिजिओथेरपीन कशें हें आसता? सो मेन म्हटल्यार पिडियाट्रीक फिजिओथेरपी अशी ती ब्रांच आसा आनी तेका टॅकल करप म्हटल्यार एक सामकें चॅलेंजींग आसता. कित्याक व्हडलीं जीं आसतात एडल्ट आसता ती तूं कितें सांगता तें आयकता आनी ल्हान भुरगीं तशीं आसना. तांची क्षमताय तशी आसना, ती भुरगीं आसतात. हय. पूण तेका तेका टॅकल करपाक खूब उपाय आसता. गोल ओरिएंटेड एक्सरसायज म्हणून आसता. लायक तूं बॉल उडयलो ते भुरग्याक सांगपाचें बॉला फाटल्यान चल, जावं कितें वस्तू वयर दवरली तेका ती हायट रीच करपाक लावप. मागीर स्वीज बॉल म्हणून आसता ते वापरून तितूंतल्यान एक्सरसायज म्हणजे अशें कितें तितूर ते भुरग्याकूय तो एक एंटरटेनमेंट कसो जाता आनी तो गोलूय आमचें कामूय करता. म्हणजे तेंचेय बी स्ट्रेंथनींग एक्सरसायज आसता, स्ट्रेचींग आसता, फ्लेक्सिबिलिटी आसता. ते सगळे एक्सरसायज करून आमी तेंचेरूय उपचार करता. सो तांची एक मानसिकूय आनी शारिरीकूय क्षमता वाडोवपाक तुमचे एक्सरसायजीस आसता किंवां तरेतरेच्यो पद्दती आसा. दोतोर, परतून एकदां हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा की तुमी ह्या विशयाचेर खूब बऱ्या तरेन म्हायती दितात. म्हजो फुडलो प्रश्न असो आसा की दोतोर, अनेक गैरसमजूय आमच्या फिजिओथेरपी बद्दल आसूं येता आनी कित्या खातीर अशे खंयचे गैरसमज? अशें आसा की फक्त फिजिओथेरपी हे फक्त खेळाडूंक, पूण अशें ना की ते खेळाडूकूच आसा. ते इट इज फॉर ऑल एज ग्रूप. म्हणजे पिडियाट्रीक ल्हान भुरगीं टू जाणट्या पर्यंत फिजिओथेरपीचे विविध कंडिशनां आसा ती आमी ट्रीट करता. अशें ना की फक्त खेळाडूकूच करता. मागीर जशें हांवें म्हटलें की डॉक्टर रेफर करता जाल्यारूच फिजिओथेरपी करप तशें ना. आमी बी एसेस करता, डायग्नोज करता आनी ताजेर ट्रिटमेंट दिता. मागीर अशें फक्त दूख वडोवपाक फिजिओथेरपी, दूख बरें जालें म्हणटकीर फिजिओथेरपी बंद करप तशें ना. आमी फुडें फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ तुका तें दुयेंस परत जावपा जायना म्हणून तेजे पावर वाडयता, मसल पावर वाडयता तशें. मागीर थोड्यांक दिसता की 2 दिसान फिजिओथेरपी केले 2 सेशना भितर तें सारकें जावपा जाय, पूण तशें आसना. थोड्यांक खूब टायम लागता. म्हणजे ते कन्सिस्टंट आमचे जे एक्सरसायज आसता न्ही ते हळू हळू तुजे पावर वाडयता. मागीर आमचे जे मशीन्स आसता, अल्ट्रासावंड जावं लेजर थेरपी, ते हळू हळू हिलींग करता आनी तेका टायम वता. आनी थोड्यांक अशें की ट्रिटमेंट करतना केन्ना केन्ना खूब पेन जाता. तो पेन एक्चुली कित्या खातीर जाता, तो स्टीफ आसता म्हणून, खूब क्रोनीक पेन म्हणजे खूब पयलीं पासून तो पेन आसता. तेन्ना तूं खूब दिसांनी येता तेन्ना तो पेन वाडलेलो आसता आनी उपचार करतना पेशंटाक दिसता की खूब पेन आसा न्ही सो तें सारकें जायना, पूण तें तशें नासता. तेका तें विकनेसा कारण आनी तें दुखप चड आसता, त्या खातीर तें हळू हळू नॉर्मल जाता.
तुमच्या दर एका उत्तरांतल्यान म्हज्या अनेक प्रश्नांक उतरां मेळटा. दोतोर अशें जाता न्ही की गैरसमज हांव म्हळें तेन्ना तुमीय म्हळें की पेशंटाक कितें दिसता की एक दोनदां घेतलें की ताणें तें बरें जावंक जाय. हय तशें नासता न्हय. ना. सो हो एक हय. बरो हें तुमी दिलो. मागीर कन्सिस्टन्सी ही खूब म्हत्वाची. हय म्हणजे तें फिजिओथेरपी घेतलें, दोतोरान सांगलें तें केलें आनी मागीर तें बरें जालें की सोडलें अशें जावपाक जायना. हय दोतोर म्हाका एक विचारपाचें आशिल्लें की पयलीं आनी आतां म्हणजे कितें फरक जाला फिजिओथेरपीन. म्हणजे जशी टॅक्नॉलॉजी तुमी आतांच कितलीशीच आमकां म्हायती दिली, ताच्या विशीं एक सविस्तरपणान परतून एकदां. हय पयलीं फिजिओथेरपी इतली एडवान्स नासले. बरोबर. आतां एडवान्स आयला म्हणजे ते कपिंग जे ब्लड सर्क्युलेशन वाडयता. म्हणजे कितें मागीर आसता दोतोर एक कपिंग म्हणजे? कपिंग म्हणजे कप्स असता ते ओके. एक्युपंक्चर कशें ते हां. तुका पंप जाता. सो ओके. ते एलिवेट जाता न्ही तितलो मसल एरिया बल्क जाता. हां. आनी ते जेन्ना सोडटा तेन्ना ते कप जेन्ना आमी सोडटा तेन्ना ते एकदम रिलीफ कशें आसता, स्ट्रेस रिलिवींग कशें सारकें. आनी ते ब्लड सर्क्युलेशनूय वाडयता आमचें. आनी हिलिंगाकूय हेल्प करता. अश्यो नवी नवी टॅक्नॉलॉजी आयल्या. मागीर टेपींग बी स्पोर्ट्स टेपींग बी आतां खूब चलता. ते कितें सपोर्ट करता. आतां सपोज एक एंकल इंजुरी जाल्या आनी इमिडिएट त्या स्पोर्ट्स प्लेयराक परत फिल्डान वचपा जाय जाल्यार आमी ते तात्पुरते खातीर आमी ते टेपींग करून सपोर्ट करता. आनी ड्राय निडलिंग बी ते आमचे ट्रिगर पॉयंट्स म्हणून फॉर्म जाता केन्ना केन्ना. म्हणजे एका जाग्यार नॉट्स जाता मसल्साचे ते तोडपाक आतां ड्राय निडलिंग असोय हे नवे अशे टॅक्नॉलॉजी आयल्या फिजिओथेरपीन. अद्यावत अशी यंत्रां उपलब्ध आसात. हय आणि त्या दिकेन तुमचो प्रश्न म्हणजे त्या उपचाराच्यो पद्दती तुमच्यो चालू आसता. दोतोर तुमकां अनेक अनुभव ह्या तुमच्या फिल्डान आयले आसतले. एखाद्रो तुमच्या एक मनात घर करून उरता न्ही, जशें तुमी ह्या क्षेत्रान कशी आयली तशें सांगलें. सो तुमच्या अनेक अनुभवांतलो एक असो अनुभव. हय एक बाय आसले धाकटे एक 2 वर्साचे 2 आनी हाफ अशे. आनी ते चलनासले. आनी हांवूय खूब टेन्स अशी आनी सदांच विचारप जातलें न्ही बरें कित्याक 2 वर्सां जावन सुद्दां ते चलनासले. आनी फिजिओथेरपी आमी स्टार्ट केली आनी 1-2 विकान ते उबे रावन लायक बॅलन्स सुद्दां वचनासतना ते चलपा लागले. आनी तिनी चलपा लागले तशें इमिडिएट तिनी मोबायल काडून व्हिडिओ काडलो आनी म्हाका धाडलो. आनी म्हणलें डॉक्टर आमचे चली तुमच्या खातीर चलपा लागले अशें. आनी तो मोमेंट सामको लायक प्रिशियस कसो आसलो. आनी तिणी अशें म्हटलें की ह्या पयलीं केन्ना उबे सुद्दां रावपाचें हें करूं ना अशें लक्षण नाशिल्लें. आनी ते ह्या उपचार स्टार्ट करतकीर ते चलपा लागले. सो हो एक तुमचो खास असो अनुभव आयकपेनो डॉक्टर मानसी महेश कोनेकार हांचो हो अनुभव सांगतना तांच्या दोळ्यांतली चमक आनी तोंडा वयली खुशी आमकां खूब कितें सांगून गेली. अशी खंयची कॉमन कंडिशन्स आसा जी तुमी फिजिओथेरपी ट्रीट करतात? आतां कॉमन म्हटल्यार पॅरलायज स्ट्रोक पेशंट्स. ओके. ह्या दिसांनी ह्या केसीस खूब वाडटा स्ट्रोक पेशंट्स. मागीर OA म्हणजे ऑस्टिओ आर्थरायटीस जे बायलां भितर खूब कॉमन आसा हें कंडिशन. मागीर फ्रोझन शोल्डर म्हणजे हात वयर येना, फूल रेंज आसना अशें. पयलीं कितें जातालें, पयलीं लोकांची लायफस्टायल वेगळी आसताली. म्हणजे बांयतलें उदक काडप तसो हातीचो बी मुवमेंट खूब जातालो. किंवा पीठ कालप. आतां सगळे ग्राइंडर्स आयल्या. पयलीं बायलां दळटालीं तशें. सो फ्रोझन शोल्डर होय खूब प्रमाणान प्रॉब्लम आसता लोकांक. प्लांटार फेशियायटीस म्हणजे टाच दुखी. सकाळीं उठल्या बरोबर टाच दुखता ते. मागीर पोस्ट फ्रॅक्चर रिहॅब फ्रॅक्चर्स बी जाले म्हणटगीर आफ्टर सर्जरी केसीस येता आमकां. मागीर सॅरेब्रल पाल्सी
सेरेब्रल पाल्सी म्हणजे ल्हान भुरग्यांक हे पोश्चर आनी मुवमेंट एफेक्ट करता त्यो केसीस. मागीर सर्वायकल रेडिकुलोपॅथी ज्यो आमचे कॉम्प्युटरार बसून मान दुखता तश्यो केसीस. म्हणजे आता आमची तुम्ही जसे म्हणे की बदलती जीवनशैली ही सगळ्या या दुखण्यांचे एक मुखेल कारण. आणि बायलां पयलीं घरान काम करतालीं, आतां तशें जायना. आनी आतां आमचे ऑफिसान बी कशें वराच्या वरां बसूनच रावप, कंप्युटर मागीर टॅब सगळे लॅपटॉप. सो अशा लोकां खातीर तुमी ही सेवा दितात. हय. मागीर बॅक पेन आनी स्प्रेन स्ट्रेन अशी खूब कॉमन कंडिशनां ट्रिटमेंट आसता आमचो. दोतोर, ह्या दुखण्यांची नांवां घेतली की आयकुनूच कच्च जाता न्हय, पूण तुमी ती सहजपणान हाताळटात. कशें कितें जमता दोतोर तुमकां? आतां 2 तरेचे पेशंट्स आसूं येता. एक की तो बरें जावपा खातीर कितेंय करता, आनी एक कॅटेगरी कशी आसता, देवा म्हजी जखम चड जायत काय म्हणून तो हातपांय हालोवंकूच सोदना. तुमी कशें कितें म्हणजे मेळ सादता हातून? हय, ते तसले सुद्दां पेशंटांक एक टॅकल करप म्हणजे वेगळे वेगळे ट्रिटमेंट प्लॅन करचे पडटा. आतां सपोज ऑस्टिओआर्थरायटीस म्हणजे OA पेशंट आसा, तेजे लायफस्टायल चेंज करप. OA मेनली कितें, ऑस्टिओआर्थरायटीस म्हणजे हाडां झरप पांयाची बी. जेन्ना आमचे उदक जे बोन्सा मदलें कमी जाता न्ही, तेन्ना ती हाडां झरता. ते कित्या खातीर जावं शकता, वेट चड आसली, बायल्या मनशांक बी चड जाता तशें, वेट चड आसली. सो आमी ते लायफस्टायलूय चेंज करपा लायता, म्हणजे वेट कमी करप, डायट बदल तशें. आनी सो फिजिओथेरपी म्हणजे फकत एक्सरसायज किंवा तशें न्ही, एकंदरीत त्या मनशाची लायफस्टायल बदलप हें ताजो त्या ट्रिटमेंटाचो एक भाग आसा. पोस्ट सर्जरी रिकवरी हातून फिजिओथेरपीचो एक म्हत्वाचो भाग वांटो आसा. ताच्या खातीर दोतोर तुमी आतांच सांगलें, तरी सुद्दां परतून एकदां. जेन्ना सर्जरी जाता न्ही, तेन्ना थोडे लोक खूब टायम काडटा, पूण तो टायम जसो काडटा तशें ते स्टिफनेस आनी वाडत वता. सो जाता तितले बेगीन फिजिओथेरपी स्टार्ट करप. सपोज आतां TKR म्हणजे टोटल नी रिप्लेसमेंट. आतां ते नीचो वाटी बदलता म्हणटा ती. आतां ते ऑपरेट केला आनी फिजिओथेरपी घेवच ना जाल्यार त्या पेशंटाक मागीर लगडचें पडटा, म्हणजे तितली तांकां स्ट्रेंथ उरना सारकें चलपाक. तेज्या कारणान बॅलन्सूय वता, तो पेशंट परतूय पडूं शकता. सो सर्जरी डेफिनेटली फेल अशें. सो तेज्या खातीर लायक खंयची सर्जरी जाली जाल्यार फिजिओथेरपी इज इम्पॉर्टंट. म्हणजे दोतोर, हांवें म्हळें की एक जर पेशंटाक खूब भंय दिसता की आपणे हात पांय हालयत जाल्यार आपलें चड जातलें, हो भंय ताणें पयस करूंक जाय. आनी तुमी आतांच म्हळें की दोतोर ऑपरेशन केलें म्हणून जायना, ताज्या फुडली कॅर घेवंक जाय, आनी तातूंत फिजिओथेरपीचो खूब म्हत्वाचो वांटो आसा. आमी आनीकूय उलोवया. दोतोर, जसो जसो आमचो कार्यक्रमाचो वेळ सोंपत आयला न्ही, तशें आनीक अनेक प्रश्न मनांत एकठांय जातात. आमी आतांच उलयतालीं की फाट दुखप हें एक कॉमन अशें दुयेंस, कारण लायफस्टायल, ऑफिसान बसप किंवा चुकीच्या पद्दतीन घरांतलीं कामां करप, ताका तुमचें कितें हें आसा फिजिओथेरपीन? हय, फाटदुखी म्हणजे अशें न्ही की फाटीकूच कितें तरी प्रॉब्लम आसा. केन्ना केन्ना आमचे पोटाचे जे मसल आसा न्ही, ते वीक आसले, कोर मसल्स म्हणटा तेका, ते सुद्दां मसल जेन्ना वीक आसता न्ही, तेन्ना सुद्दां फाट दुखूंक शकता. सो ते कोर मसल स्ट्रेंथनींग एक्सरसायज करपाचे. मागीर अशें नॉर्मल अशें स्ट्रेचींग, स्ट्रेंथनींग एक्सरसायज करपाचे बॅक मसल. आनी एका पोजिशनान रावप ना. लायक तूं आतां ऑफिसान आतां तुमी काम करता जाल्यार एक 4 वरां तशेंच बसून आसतात. मदीं मदीं ब्रेक घेवप, फ्रिक्वेंट ब्रेक घेवप 30-30 मिनटांनी. मागीर अशें पोंग बी काडून बसप ना, सरळ बसपाचें, परत परत आपलो पोश्चर करेक्ट करपाचो. आनी सपोर्टीव पिलो घेवपाचो फाटी. सो आमचो जो नॉर्मल कर्व आसा न्ही फाटीचो, तो मेनटेन उरता. आनी चेअर हायट बी सामकी कम्फर्टेबल घेवपाची. मागीर थोडे
कॉमन अशे कोब्रा पोज, चायल्ड पोज, हॅमस्ट्रींग स्ट्रेच अशे जे आसा ते करपाचे. ओके. दोतोर, पार्किन्सन्स हें एक दुखणें, ताजेर तुमचे फिजिओथेरपीचे ह्या उपचार आसात काय? हय, पार्किन्सन्स म्हणजे ते मेनली खंयच्या एजीर जाता. आतां 60 क्रॉस अशा एज ग्रुपान पार्किन्सन्स बी कॉमन आसा आनी त्या पेशंटाक यादी उरना तशें जाता आनी तेंचो बॅलन्स बी सामको वीक आसता. सो आमी ताका बॅलन्स एक्सरसायज दिता. फुडें वचप, फाटीं वचप, फाटीं बी वॉकिंग करपा लायलें म्हणटकीर मायंड अलर्ट जाता पेशंटाची सुद्दां. आनी तेंचे बी अशे रेंज ऑफ मोशन एक्सरसायज म्हणजे हात पांय घट जावपा जायना. सो आमी एक्सरसायज दिता तशें. सो शरीर घोळटें उरपाक, लवचीकता येवपाक तुमी एक्सरसायज दितात. हय. दोतोर, आमच्या हातांनी एक 4.5 मिनटां आमच्या हातांत आसात निरोप घेवच्या वेळार. तुमचो संदेश कितें? फिजिओथेरपीचें म्हत्व किंवा आमच्या आयकुप्यांक तुमी कितें सांगूंक सोदतात? ओके. फिजिओथेरपी एक आतां आमी टॅबलेटी बी घेतल्यो जाल्यार ताका कितें ना कितें तरी सायड इफेक्ट आसता, पेन किलर. आनी अशें न्ही की ते लाँग टर्म आमकां रिलीफ दितले. ते तात्पुरते आसता. बरोबर. म्हणजे जोर आयलो जाल्यार क्रोसीन घेतली किंवा पॅरासिटामॉल, मागीर तितल्या पुरतेच ते पेन किलर घेतले ते तितल्या पुरते तुजे. त्या पेक्षा आमी फिजिओथेरपी एडॅप्ट केले जाल्यार सायड इफेक्टूय जायना आनी लाँग टर्म बेनिफीट आसता. सपोज तुमचे आतां पांय दुखता म्हणजे गुडघे दुखता जाल्यार डायरेक्ट सर्जरी वयच्या पेक्षा पयलीं फिजिओथेरपी घेवन ते स्ट्रेंथ केले जाल्यार जाता तितले डिले जावं शकता सर्जरी आनी करपाची गरजूय पडना. आनी एडवायस टू लिसनर्स म्हटल्यार सदां एक्सरसायज करपाचें, एक 30 मिनटां तरी वॉकिंग करपाचें, 30 to 40 मिनिट्स वॉकिंग. मागीर डायट आमचो सारको आसपा जाय. मीठ चड खावप ना कित्याक तितूरूच ते सोडियम बी वाडटा आनी प्रेशराचे बी प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर बी वाडून स्ट्रोकूय बी तसले केसीस बी वाडटा. सो आमचो डायट आसा तो सदांच बॅलन्स्ड आसपा जाय. मागीर उदक पिवपाचें, बॉडी सदांच हायड्रेट दवरपाची, एक 2-3 लिटर उदक तरी दिसाक पिवपाचें. आनी मेन म्हटल्यार न्हीद, 7 ते 8 वरां न्हीद जावपा जाय. आनी तंबाखू जावं आल्कोहॉल कन्जप्शन करप ना. जितूर आनी स्ट्रोक असल्या दुयेंस जातात. आनी रेगुलरली हेल्थ चॅकअप करप म्हणजे एक 6 म्हयन्यांनी ब्लड टेस्ट, स्क्रिनींग अशें करून घेवपाचें. आनी ओबेसिटी हो एक आतां मेजर इश्यू आसा. हय, म्हाका दिसता की माननीय प्रधानमंत्री हांणी मन की बातान फाटल्या हो विशय घेतिल्लो. हय, जितूर डायबिटीज, ब्लड प्रेशर अशे आनी दुयेंसांक हें जाता. सो हेल्दी वेट मेंटेन करप. दोतोर, साध्या सरळ उतरांनी तुमी आमच्या आयकुप्यांक लागीं एक सुंदर तरेन संवाद साधलो. तर आयकप्यानो, आयची ही लायव्ह अस्तुरी कार्यावळ आशिल्ली फिजिओथेरपीचें म्हत्व ह्या विशयाचेर आमच्या स्टुडियोंत आयिल्ल्यो डॉक्टर मानसी महेश कोनेकार. फोन करना फुडें आपल्या बिजी शेड्युलांतल्यान तांणी कांयच म्हणनासतना म्हाका वेळ दिलो. पुराय आकाशवाणी परिवाराच्या वतीन दोतोर हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. तुमच्या फुडल्या कारकिर्दी खातीर शुभेच्छा. आनी भयणीनो, वेळ जाला आतां निरोप घेवपाचो. परतून एकदां तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन डॉक्टर मानसी महेश कोनेकार हांकां धन्यवाद म्हणीत तुमचो निरोप घेता. परत आमची भेट फाल्यां ह्याच वेळार 12:05 निरोप दियात. नमस्कार.